बोटीर कामाक आशिल्लो पूण कोरोना वेळार नोकरी गेली. फाटली 2 वर्सां घरांत बसून आसा आनी ना काम ना धंदो. करतलो तरी कितें? उपरांत तकली लडयली आनी ऑयस्टर अळम्यांचें उत्पादन घेवपाक सुरवात केली. प्रायोगीक तत्वांचेर केल्लो हो अळम्यांच्या उत्पादनाचो प्रयोग यशस्वी थारलो आनी उपरांत कारमोणेच्या सॅनफोर्ड डिक्रूज ह्या तरणाट्यान फाटी परतून पळयलेंच ना. कोरोनाच्या ह्या 2 वर्सांत ऑयस्टर अळम्यांच्या उत्पादनांत आयिल्ल्या अणभवाच्या बळग्यार ताणें आतां अळम्यांचो वेवसाय सुरू केलो. ऑयस्टर अळम्यांच्या लागवडी खातीर चड जागो वा चड गुंतवणुकीची गरज नासता. फक्त तयारी जाय ती कश्ट करपाची अशें तो सांगता. कितल्याशाच लोकां कडल्यान ताका आतां अळम्यां खातीर फोन येतात. ऑयस्टर अळमी रुचीक बरी लागता आनी भलायकेक लेगीत ती बरी अशें ताचें म्हणणें. सो म्हजें नांव सॅनफर्ड डिक्रूज. हांव कारमोना रावतां, चुकी वाडो. ओके, आनी हे हांवें मशरूम ऑयस्टर मशरूम ग्रो करपाचें स्टार्ट केल्लें लास्ट पॅन्डेमिकाक, आनी आजून हांवें कंटिन्यू दवरलो आनी दवरतलोय आनी मुखार आनी हांव चड वाडयतलोय. आनी हांव बोटीत आसतालो. सो बोटी सो हांवें पॅन्डेमीक जालें. सो पॅन्डेमिका हांवें ट्राय केल्लें मागपास होते एज अ हॉबी. सो हॉबी वॉज लायक अ सक्सेसफूल हॉबी. And so I continue it, and from last year and this year I'm growing and people knows me. And so the process oyster mushroom grow korpa is simple, but kitan tuk hard work asa jo jo jan pois save korpa jale tujan shetan son ton arpache dry korpache cut kon dorpache ani zai title karpache ani ti boil korpache tarale boil kon dry korpache ani तुगे स्पॉन घालून तुगे पोते 5 kg or 10 kg पोते द वे यू वॉन्ट.